3 तारीख डिसेंबराची गोयच्या साहेबाच्या फेस्ताचो दीस आनी फ्रेंड्स साहेबाचो फेस्ताचो दीस त्या दिसा लोक खरें म्हणजे जाल्यार व्हड्या संख्येन येता। आतां गव्हर्मेंटान आनी बिस्मान जावं हेणें आमच्या कोण ते म्हणटा फादरांनी बी ठरयलां की आमच्या गोयच्या साहेबाक झेवियर साहेबाक आमच्या ओपन दवरपाचें लोकांक दर्शन घेवपाक आनी ती तारीख आसा फाल्यां ह्या म्हयन्याचे 21 तारखेक ते जानेवारीच्या 5 तारखे पर्यंत आसतले। हांव लोकां कडेन मागता हे आमचे फेस्त 3 तारखेक आसले तरी जाल्यार झेवियराचे जे कूड आसा तेंची फ्रांसीस झेवियराची कूड जी आसा ती पळोवपाक लोकांक लागून दवरतले तेन्ना लोकांनी दर्शन तेजें घेवपाचें फेस्तूय बरे भशेन करपाचें आनी 45 डेज तेका पळोवपाक लोकांक दवरलेले आसतले। 19 नोव्हेंबर ते जानेवारी 5 तारखे पर्यंत हो आसतलो 45 डेज आसतलो। तेन्ना लोकांनी सगळ्यांनी तेजो आनंद घेवचो कित्याक वर्ल्डानसून लोक येतले ह्या आमच्या फ्रांसीस झेवियराक लागून आनी वर्ल्डाचो लोक जेन्ना येतलो आमकांय खुशालकाय भोगता आमच्या गोंयांत हो उत्सव जाता म्हणून। आनी हांव मागता तुमकां सगळ्यांक की बरे भशेन हो उत्सव आमी मनोवया आनी सगळ्यांक बरें आरोग्य आनी बरें निरोगी दवरुया म्हणून मागया। देव बरें करूं। आतां तुमकां खबर आसा 45 दीस म्हणजे 45 डेज आमच्या गोंयच्या साहेबाक हांगा लोकांच्या दर्शनाक लागून दवरतले। ह्या गोंयच्या साहेबाचें म्हत्व म्हणजे जायते लोकांक न्ही कोणाचो हात मोडटा कोणाचो कमर मोडटा दोतोराचे उपाय करून सुद्दां जो मनीस सारको जायना तो व्हडल्या हितून उमेदीन भावरातेन गोंयच्या साहेबा कडेन येता आनी गोंयच्या साहेबा कडसून पळयात तुमी आतां हांगा हे पांयांक जर पांय जर सारको जायना जाल्यार अशे पांय म्हाजी अशी बॉडी जर कमर बिमर आसा ती बॉडी जर हे आसा ते अशें केले मागीर पळयात तुमी फूल बॉडीक जर त्रास आसा जाल्यार फूल बॉडी अशी घालपाची हे सगळे न्ही मेणाच्यो हे आसा। हांगासर हे लोक रावतात हांगासर हे सगळे विकपाक आनी पळयात तुमी सगळे अशे प्रत्येक शरिराचे पार्ट्स आहा पळय ते हांगासर मेळटा आनी हे हांगासून व्हरोन त्या सायडीक व्हरोन देवा कडेन ते पुरीसर थंयसर तेजे म्हणजे पेटयतात आनी मागता देवा कडेन की म्हाजें हे कमराची दूख पळय आसली तेन्ना हांवें तुमचे कडेन मागलेलें गोंयच्या साहेबाक तेन्ना म्हाजें कमर जर बरें जायत हांव म्हाज्या कमराचें हें तुमकां दान करतलो आनी पेटयतलो आनी अशेंच ह्या मेणाच्या हितूनसून गोंयच्या साहेबाक हे पेटोवन आपले मनांतली जी हें आसता इच्छा आसता ती पूर्ण करतात आनी देवूय तांकां म्हणजे गोंयचो साहेब लोकांनी ताका मनानसून ताका देव मानला कसो आनी तेज्या हितून खुबशे लोकांक हांगासर येता। आतां 45 डेज जेन्ना गोंयच्या साहेबाक लागून येतले ह्या लोकांक हे गरीब लोक जे आसा जे लोक हे सगळे विकतात तांकां देवाचे कृपेन भरपूर गिरायकूय आसता आनी हे लोकांक सांगताय बी की कशा रितीनी तुमकां कितें त्रास आहा त्या प्रमाणे तुमी त्या भागाचो तुमी उजवो पांय जाल्यार उजवो पांय घेवचो दावो पांय जाल्यार दावो हात जाल्यार हात फूल बॉडीक जर तुमच्या त्रास आसा अशें करून हे लोक एक्सप्लेन करतात हे लोक आनी त्या प्रमाणे त्या मेणवातीचे हे देवाक दहन करतात आनी खरें म्हणजे जाल्यार आतां 45 डेज जेन्ना आसा अख्ख्या वर्ल्डाक हो न्यूज कळलो आसा की गोंयचो साहेब जो आसा सेंट झेवियर फ्रांसीस हो गोंयचो साहेब जो आसा हो आतां 45 डेज उरतलो। हांव लोकां कडेन मागणें करता खंयच कितें मस्ती बिस्ती करिनासतना बऱ्या भशेन गोंयच्या साहेबाचें दर्शन घ्या तुमच्या मनाची जे इच्छा आसा ती पूर्ण करूंक मागा आनी आमच्या गोंयांत पीसफुली रावा पुलिसांक त्रास करनाका खंय चोरी जाता जाल्यार आपले सामान तुमी सगळें सांबाळचें आनी आमकां पीस गोंयांक पीस भशेन रावपाक तुमी दिवपाचें हें तुमचे कडेन हांव मागतां। किती वर्सां जाली मॅडम तुमकां? 30 वर्सां जालीं हांव थंयच आसा आनी माती आनी हांव फुलायता पयलो गवाचो धंदो म्हाजो हांव गोवाचो एक्सप्रेस जाल्यार हांव धंदो करता आनी दोन सायबाचेर आपले पोट आनी कोणाचो जाय आनी आमकां कोण त्रास करिना कांय ना